भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आज देवाचे उतर म्हणटा साम चॅप्टर 143 वर्स 8. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडे तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडे तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. आज सकाळी फुडे आमी देवाच्या मोगाचो अनुभव करया. थोड्या फावटी आमी जायते फावटी सकाळी फुडे पेपराचो अनुभव करता, जायते फावटी टीव्हीचो अनुभव करता, सगळे उठला तक्षण आमच्या वर्सा पुक्ते करता, ताचो अनुभव करता, प्रत्येक कॉफयेचो चायेचो अनुभव करता. आज देवाचें उतर म्हणटा आमकां विशेष रितीन म्हणटा की सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. आज धन्या तुझ्या मोगाचो अनुभव ह्या सकाळीच्या वेळार म्हाका लाभय. कित्याक तुझ्या मोगाचो हांवें अनुभव केल्लो वयस जाल्यार सगळो दीस पर्यंत तुझ्या मोगा लागीं सांवासतलो. जायते फुडें पळया आमकां पेपरांत जाय कोडू चिन्ना नाका जाल्ले खंय खंय कितें जालें तें मात्र आमकां पळोवंक मेळटा. हांगा बरी खबर, बरी सकत, आज कृपा, पदवी, देवान कितें केलां, कशें केलां, कशें चलयता असो आमचो देव, त्या विशयान सकाळी फुडें मागीर उरलें पुरो करा. सकाळी फुडें देवाच्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका आनी तुका दी म्हणून ते देवा लागीं मागूंक जाय. परत म्हणटा की आमकां कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता, हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका शिकय. आज हांवें चलोंक जाय ती वाट, आज जायते फावटी म्हाका चलोंक कळीत ना, कळल्यार हांव निसान पडटा. सम्या आज तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका तूं आज कळीत कर, म्हाका शिकय, म्हाका ती वाट दाखय. कित्याक म्हज्या द्वारी जायना. जावं फुरो 20, 30, 40 वर्सां आमी हर एक दीस चलोवन तसां सक्सेस जावना. ह्या दिसांनी मागूंक जाय सोम्या हांवें चलोवंक जाय ती वाट आज म्हाका शिकय. आज म्हाका डॉक्टराले वचूंक जाय, हॉस्पिटलाक वचूंक जाय, ब्लड टेस्ट करूंक जाय, इंटरव्यूक वचूंक जाय, विजा ट्राय करूंक वचूंक जाय आनी दिसपरते काम हांवें करूंक आसा. आज म्हाका तूं शिकय आनी सकाळीच्या वेळार तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका मेळ्ळो वयस जाल्यार सगळी वाट तूं म्हज्या सांगाता आसतालोय. हर एक सकाळी मागा म्हज्या मोगाचेर एक कीर्तन उडा आसता वरा हांगा टायटल सकला घालता हांव पळया. साम चॅप्टर 143
वर्स 8 साम चॅप्टर 143 वर्स 8 हर एक दिसा उठल्या तक्षण माग्या एक कुर्तान कित्याक बरोवन दवन माग्या कित्याक म्हणल्यार तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी आयची वाट म्हाका चलय आयची वाट म्हाका शिकय आमचे प्रत्येक आमचो हात आमच्या काळजात दवरया तर जेजूक आमी वर्णया आनी आराधन करया आनी सोदून नसा तुवें संकल्लीमा सोलो कशिता जिणेच्या दिसांनी तो सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यांक सैताचे मेळ तो सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यांक सैताचे मेळ सोदून आसा तुवें संकल्ली सोलो आशिका जिणेच्या दिसांनी तू सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यांक सैताचे मेळ तू सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यांक सैताचे मेळ अंकार भरलेल्या ह्या बंदळात बाबा तांव दिवो जावं देवो नायलोय परजेच्या काळजांनी प्रकाश फांको मोती संवंकार ना पयस केलोय सोदून आसा तुवें संकल्ली सोलो आशिका जिणेच्या दिसांनी तू सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यांक सैताचे मेळ तू सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यांक सैताचे मेळ या सकाळच्या वेळा प्रत्येक तरेन 5 बसवणी आमी उसारया आनी मागया कित्याक म्हळ्यार ही बसवणी आज आमच्या जिविताक ती गरजेची कश्ट आयल्या वेळार अस्कत आयल्या वेळार असमत आयल्या वेळार देवाचे उतार परत परत म्हणया कित्याक एकच ह्या उतरा द्वारे मात्र म्हाका आनी तुका जिवीत मेळटा सांगया आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो हांव काश्याच्या दारांची फूट करतलो आनी लोकांचे आडवे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत गिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे पळय हांव सर्वेस्पर म्हण तुका कळीस जातली तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलो आयझाया 43 वर्स 2 and 3 तो उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय उज्याचो शिपो तुजे भस्म करच्यो नात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सडवणदार आयझाया 43 वर्स 15 and 16 हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव इस्रायेलाचो रसनार तुमचो राय सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 13 वयस आसतना हांव सोस म्हज्या हातांत आसा ते सोडूंक कोणच शकना हांव करता ते कोणाच्यान बदलूंक जाय आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 6 उत्तरेक हांव सांगतलो तांकां सोडून दिया आनी दक्षिणेक हांव सांगतलो तांकां पाटी रावय नाकात म्हज्या पुत्रांक पयसावन पाटी हाडा आनी म्हज्या धुवांक पृथ्वेच्या शिमांत हांव म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वेळार आमच्या सकाळचे आमचे जिवीत आमचे काळजात त्या सुम्या म्हाका उबारया हे 4 टेस्टिमनी आसा आयकवया
आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. I'm Joswin from Mumbai. I would like to give a testimony about a miracle that Jesus did in a family. My grandmother had pain in her knees, and at the same time, my uncle had severe cough and cold. I messaged Brother Prakash, and he told me not to worry, and he assured us his prayers. He also gave us a Bible verse from Psalm chapter 102, verse 17. We all of us were repeating this verse continuously. Thus, through this, Jesus touched my grandmother and my uncle and healed them completely. I would like to thank God for this, and also I want to thank Brother Prakash and his team. Praise the Lord. God bless. I am Pearl from Mumbai. I want to give my testimony. I was looking for a good tuition since 2 months. I changed 2-3 tuitions. I was not satisfied, so I sent petition to Brother Prakash. He gave me word of God, 1 Peter 3 verse 12. I repeated it again and again, and now I got a good tuition. I'm heartily thankful to Almighty God and also give thanks to Brother Prakash and team. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia. हांव शांती वास बेंगलोर तावन प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दितां. म्हजें दूख बेंगलोर आशिल्लें, सो म्हाका काम नासतना टेंशन करनाशिल्लें. हांव ब्रदर प्रकाशाची रेतीर सुमार तेंप तावन आयकत येता आशिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या दुये विशयांत मागणें करूंक सांगिल्लें. मागणें करूंक म्हूण मेसेज केल्ली. ताका ब्रदर प्रकाशान म्हाका बायबलांतलें एक उतर दिल्लें, इजाया 41:10. हें वाक्य हांव सगळो दीस रिपीट करनाशिल्लें. 2 दिसां भितर चेडवाक कॉल आयलें, कंपनींत कॉल आयलें आनी एक बरें काम मेळ्ळें. देवाक हांव अर्घ दितां. हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश, ताच्या कुटुंबाक, ताच्या प्रेयर ग्रुपाक अर्घान जेजू, वगळप जेजू, महिमान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शांती. हांव कुवेटांत वावर करना आसा. पयलें धन्य देवाक अर्घान दितां. ताणें आज पर्यंत केल्ल्या सर उपकारांक, हर एक पिडे शिडेन कश्टान सांपडटना म्हाका ताणें आदार दिला. ताचेर भरवसो दवरून मागल्या वेळार ताणें वाट दाखयल्या. म्हाका आनी म्हज्या न्हवऱ्याक काम नासलें. आतां आमी दोगांय काम करना आसा. हांव देवाक असाध्यनातलें खंयचेंच ना आनी किसोर बरेंपण म्हज्या जिवितांत समीन जेजू करतलो म्हूण हांव खंडीत भरवशान भावार्थान पातयेवन आसा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक काळजांत हांव देव बरें करून दी. ताचें मिसांव काम आनी किसड आनी चड मुंदरून व्हरून दी म्हूण म्हज्या मागण्यांत सदांच मागतां. अर्घां तुका सुमयान जेजू, आराधान तुका सुमयान जेजू. आलेलुया, आलेलुया. Psalm chapter 143 verse 8. आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा गे, सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें उठले त्या क्षण तुज्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका लाभय सुमया. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेरच म्हजो विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. आज हांवें खंयची वाट चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका तूं दाखय सुमया. कित्याक हांव वाट नेना कळीत ना. कितल्या पुटी हांवें चल्ली वाट ती सक्सेस जावना. आज तूं म्हाका तुजी वाट दाखय. कित्याक जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 म्हणटा की देवाचें उतर, तुज्या विशयां बरी मांडावळ हांवें तयार करून दवरला, ती तुज्या बऱ्याक शिवाय नासाक न्हय. आज तूं म्हाका शिकय, तूं म्हाका चलोंक शिकय, वाट दाखय ती खंयची मांडावळ म्हूण आज म्हाका समजोंक म्हाका कृपानी बोडला पळय मुखार. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक सकाळीच्या वेळार म्हजें काळीज हांव तुका उबारता. 5:30 वरार ह्या लाईव्हर तुम्ही जायती भावभयणी लायनीर हजर आसात. आज देवाचें उतर म्हणटा की आज म्हजें काळीज तुका उबारता. म्हजी काळीज सोम्या आज हांव तुका उबारता. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें न्हू Colossians chapter 3 verse 12 to 17 पर्यंत पळया. देवाचें उतर म्हणटा की देवान वेंचून काडलेली तुमी. देवान वेंचून काडली तुमी. हे एक इम्पॉर्टंट जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जायते फुडें आमकां कन्फ्यूज कोणें वेंचून काडला गे म्हूण. जण नेकल्यांक देवान वेंचून काडला त्या खातीर आमी कोणाक दुसोंक जायना. कित्याक 1 Corinthians chapter 3 verse 16 म्हाका बारीक बरें अपुरबायेचे उतार जावन आसा ते म्हाका बरें ते लागचें जावन आसा. कित्याक तूं देवाचें मंदीर. हांगा म्हणटा की देवाचें उतर देवान वेंचून काडली तुमी जावन आसा. कोण जावन आसा? आमी जण एकले
देवान विंचून विंचून काढलेली. काढलेली. आम्ही जण एकली देवान विंचून काढले. केन्नाय सांगे नाकात तूं तसो वो असो न्हय. आमी जण एकल्यांक देवान विंचून काडला ताच्या महिमे खातीर. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर आज देवान विंचून काडली. तुमी जण एकले जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें आमकां जण एकल्यांक देवा विंचून काडला. आज पळया तुमी देवाच्या घरांत वाचून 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 हर एक वेळ कश्टाच्या मागतात. देव तुमकां फावो करता आसा. कित्याक तुमकां जण एकल्यांक देवान विंचून काडला. मुखार पवित्र आनी ताका मोगाची. कित्याक देवान विंचून काडले. तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची जावन आसात. पळया देवान आमकां विंचून काडला आज हांगा पवित्र जावच्या खातीर आनी ताच्या मोगाची आमी जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू हे दोन गणितां मोदे आसा. आमकां पवित्रपणाक देव आपोवन आसा. एक तूं देवान विंचून काडली आमी जण एकली मोगाची. परतून म्हणटा देवाचे उतार प्रत्येक तरान म्हणटा की तुमी जावन आसा पवित्र जावन आसा. तुमी पवित्र. आज आमकां पवित्र जावंक देवान आपण दिला. त्या खातीर देवान आमकां विंचून काडला. कित्याक म्हळ्यार आमी सदांच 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 पवित्र जायचे. हर एक दीस आमी नवी जायचे आनी त्याच्या महिमे खातीर जिवंक जाय. परतून मुखार या देखून कणवळायेचे. देखून कणवाळायचे. दयाळायेचे. दयाळायचे. दीनपणाचे. दीनपणाचे. मोवाळायेचे. मोवाळायचे. आनी सोसणीकायेचे आनी काळीज. सोसणीकायचे. काळीज तुमकां आसूंक जाय. आनी एक काळीज आमकां आसूंक जाय. कित्याक देवान विंचून काडला जाल्यार आमी सोम्या सांगात रावोंक जाय. सोम्या सांगात रावचे जाल्यार ताजे थंय आमी जिवंक जाय. ताजे थंय आमी जिये जाल्यार ताज्या मुखार म्हणचे आमी दिश्ट घालूंक जाय. ताज्या मुखार म्हणचे आमी दिश्ट घालता वयस जाल्यार आमी ताच्या दायजाची वारीसदार जावन आसा. हालेलुया. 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 आमी कोणी न्हय घेवन सोडून गेल्ली न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकले ह्या संवसारांत जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 सुवापण इश्टपर्तान तिसऱ्यान 16वी आनी 17 म्हणटा की 17वी वळी आमकां म्हणटा की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. आपल्या एकल्याच पुताक. कित्याक देवाच्या मोगाची आमी जावन आसता कारणां खातीर देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्त सगळ्या मनुष्या कुळा खातीर ताणें दिलो. हालेलुया. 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 सगळ्या मनुष्या कुळा खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता बापान दिलो. कित्याक तितलो मोग बापान आमचे दाखयला. त्या खातीर हांगा कितल्या बरें करून म्हणटा पळया कित्याक देवान विंचून काडले तुमी पवित्र आनी मोगाची. देखून कणवळायचे. दयाळायचे. दीनपणाचे. मोवाळायचे आनी सोसणीकायचे काळीज आमकां आसूंक जाय. आमकां खंयचे काळीज आसूंक जाय. परतून वाचया. सांगात वाचया आमी. सांगात वाचया. कणवाळायचे. दयाळायचे. दीनपणाचे. मोवाळायचे आनी सोसणीकायचे काळीज आमकां आसूंक जाय. त्या खातीर ऑर्डर म्हणलें हांवें साम किर्तनांत पळया थंय म्हणटा की आज तुमचे आमचे काळीज आमी तुका उबारता. आमचे काळीज आमी तुका उबारता. कित्याक आज असले काळीज आमकां फावो कर सोम्या. दीनपणाचे. मोवाळायचे. कणवळायचे हे काळीज आमकां फावो कर. कितल्याय फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जायते फावटी आमी निसारता. आमी अस्कत वय जाल्यार आमचो जेजू आमचो मोग करता जाल्यार ते अस्कत काय आमकां तो गाटाय दिता. तो जेजू आमचो मोग करता वयस जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू तो जेजू आमच्या सांगात रावता. त्या खातीर आमी देवाची मंदिरां आमचे तें काळीज आसूंक जाय. हे काळीज आज आमी आज असले काळीज दीस सुम्या म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या मागण्या थंय मागूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार सुम्या न्हय की एकच फुडें बागेवंक जायना जावं फुरो. दिसान दीस सुम्या आज दारुणायचे काळीज आसा. म्हज्याच बायले सांग दारुणकायेन जिवन आसा. म्हज्याच भुरग्यां सांगता म्हज्या घोवा सांगता हांव दारुणायेन जिवन आसा. सुम्या म्हाका असले काळीज दी. कणवळायचे. दयाळायचे. मोवाळायचे काळीज दी. आज म्हज्या काळजाक घात भरला. राग भरला. मसर भरला. म्हजे काळीज बदल सुम्या बदल. कित्याक तुवें सांगलें तूं आज तुमी मोगाची आज तुवें आमकां विंचून काडलाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू तूं जेजू आज म्हाका आनी तुका एक मोवाळ्याची काळीज दिता. कित्याक म्हळ्यार कितली भाव भयणी तुमी फोन करता आमी शेअर केलो आयकून आसा. कित्याक जायतच ना आमी ह्या संवसारांत कितले दीस जिवन आसा. आसलो दीस त्या सुम्या सांगात खच करया. आसलो दीस ताचे उतार आयकव्या.
कित्याक म्हणटा की देवाचे उतार पळय आमकां कोलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 16 पळया क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजान उदंड मापान भरून आसूं क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजान उदंड मापान भरून आसूं हांगा ह्या लायनीर पळयल्ले मागणे तुम्ही उतार बरोवन दवरा ते उतार बरोवन दवर कितले भावणे म्हणटात की ब्रदर आमी देवाचे उतार बरोवन दवरला हर एक उतार बरोवन दवरा बरोवन दवरून बूक मोडचून दवरनाकात तो बूक आज आमच्या काळजा भितर आसूं दी आज देवाचे उतार आमच्या काळजा भितर बरयल्ले आसूं दी देवाचे उतार म्हणटा की आज क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं क्रिस्ताचे उतार आमच्या जण एकल्यांच्या काळजान उदंड मापान भरून आसूं केदार कश्ट येता दूख येता तेच उतार आमच्या काळजांतून भायर येवंक जाय नेगी शिराप झगडे राग वायट उलोवणे नाका जाल्ले उलोवणे न्ही आमच्या काळजान देवाचे उतार बरोवन आसता वयत जाल्यार तुका कोण शिरापता वयत जाल्यार तुज्या काळजान आशिर्वादां बेसांवां भायर येतात कोणीय तुजें नांव पाड करता जाल्यार तुज्या काळजांतून आशिर्वादां बेसांव भायर येता कित्याक म्हळ्यार तुज्या काळजान क्रिस्ताचे उतार उदंड मापान भरोवन आसूंक जाय बरोवन आसूंक जाय एकडी भर आमचे दोळे आमी धांपया आज क्रिस्ताचे उतार आमच्या काळजान उदंड मापान बरोवन आसूं दी तेच उतार आमकां सासणेची बी दिता तेच उतार आमकां आसरो दिता तेच उतार आमकां सकयल पडोवंक दिना जावं फ्रो आज आमी खंय आसूं दी ते उतार सत मानुया ते उतार मानून घेवया ते उतार आमच्या काळजान उदंड मापान बरोवन आसूं दी मोगाळ्या बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर आज सगळो दीस तूं आमकां चलोवंक करपा बळ सकत लाभय आयच्या दिसा आशिर्वादांनी आमकां भर आमी हाता घाल्ली कामां ती पोंता पवय पयल्यान पयले मागता आमी तुजे उतार आमच्या काळजा उदंड मापान भरोवन आसचे खातीर आमचे काळीज उक्तें करता आमच्या काळजांत ये सुम्या आमच्या काळजांत राव सुम्या आमच्या काळजांत तुजी राव सुम्या प्रत्येक तर आमचे उण्यापण नस्कत काय अडकळ्यो संपूर्ण तीन पयस कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यानू आज परतून आसतना 21 days जेरिको मागणे आसतले प्रत्येक तरान कोणाकी मोठो उपास करून उपास करया जेरिको मागण्यान जेरिकोची वणत कोस्तोन पडला बरी आमचे सगळे अडकळ्यो उण्यापण नस्कत काय कोस्तोन वचूं दी जेरिको मागण्याचो अर्थ जावन आसा म्हज्या मोगाच्यानू ताचे लिंक जावन आसा म्हज्या मोगाच्यानू 21 पॅरेबल आमी नियाळटा म्हळ्यार जेजून उसारला जेजून काणयेद्वारे सांगला जेजून आज गणिताद्वारे सांगला जेजून सांगली उतरां येवकरिस्ता म्हाका ह्या जाग आमकां आपूर भायर शर्माव दिताले त्या खातीर आज दनपरां 21 दीस सुकाय नासतना आमी सांगाता मेळया आमी समीचे दैवीक सकत जाणेकले अनुभव करया आमेन.